एक नोट जाता आमकां तुमी बदलल्या एकदम तुमी बदलले रमेश तवडकरूय बदलले म्हणटा जे मनीस ह्या डिमांडा खातीर रस्त्यार येताले एका टायमाचेर ते आतां तुमी अशें सुशेगाद बसपाक कशें शकता जेन्ना तुमी पावरान आसा आनी जेन्ना उटा एजिटेशन जालें तातूंत जे 12 डिमांड आशिल्ले हो एक डिमांड आशिल्लो जो अनफुलफिल्ड आसा यू शूड हॅव बीन मोर अग्रेसीव पूण तशें दिसना. एज फार एज माय रोल इज कन्सर्न ज्या दिसा पासून हांव आमदार जालो 2017 त्या पासून सातत्यान हांवें प्रयत्न केल्ले आसा. आदरणीय आमचे आदले मुखेलमंत्री स्वर्गीय मनोहरभाई पर्रीकर ह्यांनी सुद्धा तसो तरेचो आमकां आनी निमतेच ते 1.5 वर्साचे कारकिर्दीन तेजे आजारी जालो नंतर कोविडाचो प्रसंग आयलो. हांव निमतो सांगना इवन रमेश तवडकर ज्या त्या वेळाचेर सुद्धा 2012 ते 2017 सुद्धा ताणें असोच तरेचो प्रयत्न आशिल्लो. काही काळा पुरता हांवूय ताजे बरोबर तसो येराजऱ्या आसतालो. पूण म्हणूनच काय म्हणिल्लें पॉलिटिकल वील इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. रमेश तवडकर जेन्ना आमदार जेन्ना जाल्ले त्या वेळाचेर काँग्रेसचें सरकार आशिल्लें. आय विल कोट अ नेम ऑफ अवर गोवन देन MP मिस्टर शांताराम नायक. म्हाकाय खबर आसा की ह्या शांताराम नायकाच्या बरोबर सुद्धा डेलिगेशन्स इन्क्लुडींग आमचे रमेश बाब तवडकरान सुद्धा आमी त्या वेळार UPAचे जे चेअरमॅन जे आसा तांकां सुद्धा आमी गाठभेट घेतिल्ले आशिल्ले. आणि पार्लमेंट ऑफ इंडिया राज्यसभेचो 2013च्या अहवालाक सुद्धा गोंया खातीर राखीवता ही अत्यंत गरजेची आसा हे ठासून मांडणारे आमचे शांताराम बाब नायकूय आशिल्ले. त्या वेळाचेर ते वन ऑफ द स्टँडिंग कमिटीचे मेंबर जावन आशिल्ले. पण 2013 जाले नंतर मागीर 2014 इलेक्शन जालें. भारतीय जनता पक्ष पूर्णपणे बहुमतान सत्तेर आयलो. 2019 परत सत्तेर आयल्लो आसा. मदें बऱ्योचश्यो काही गोष्टी गेल्ल्यो आसात. हांव इतलेंच म्हणटलो की फाटले इतिहासान न वतासतना कोणाची चूक जाल्ली आसात कोणाचें कोणीन पोटलाक करूं ना हें जर तर नंतरचो आतां ताचेर चर्चा करून कांय करतना. पूण आज एज अ ट्रायबल आनी हांव एक एज्युकेशनाचो भाग असल्या कारण सरकाराचो भाग असल्या कारण हांवें हो जो विशय जो आसा तो सातत्यान लावून धरिल्लो आसा. हांव भारतीय जनता पक्षान ह्या पावटी गेल्लो आसा. फाटले फावटी हांव इंडिपेंडंट म्हणून आशिल्लो त्या वेळाचेर हांव सातत्यान हो विशय लावन हांव धरता. तुमी पळयतात गोवा न्यूज हब. CSC Grameen Mitra, the friend of the citizen, is a dedicated government representative armed with technology and a strong will to help. They're here to bridge the gap between you and the government schemes available. The government is all set to offer their 179 online services of 27 departments through CSC Grameen Mitra and 400 village-level entrepreneurs. Home delivery of services through Grameen Mitra will be fully operational to further the Digital Goa initiative and is ready to help a potential of 15 lakh Goans. Everyone, from the young to the elderly, every citizen can tap into the expertise of Grameen Mitra for seamless access to government services. Availing the help of Grameen Mitra is a simple 3-step process. Step 1. Approach your friendly Grameen Mitra who is just a call away and book an appointment with them on 14471. You will then receive a call where the call center executive will take your details. Step 2. Your Grameen Mitra will then pay a visit to your home and collect or scan all requisite documents as per SOP. Step 3. After uploading the documents, an application number would be generated which will be shared with the applicant through SMS. The Grameen Mitra will complete the process in a time-bound manner. Embrace the digital era with CSC Grameen Mitra, where governance meets your doorstep. For more details, contact your nearest Grameen Mitra on 14471. Together, let's pave the way for a digitally empowered future.